मडगाव रवींद्र भवनाच्या दुरुस्तीचे काम वेळार पुरा जाल्ल्यान अध्यक्ष श्री राजेंद्र तालक हांणी मुखेल मंत्री आणि मंत्री कामत हांच्या खाशेल्या उपक्रमाची दिसपट्ट्या निरीक्षणाची तोखणाय केली। येवपी तियात्र शो खातीर आतां बुकींग सुरू जाल्या। 7 नोव्हेंबर सावन सादरीकरण सुरू जावपाची शक्यताय आसा। रवींद्र भवनाक वळखता रवींद्र भवनान गेले 2 वर्सां 3 म्हयने कशें काम चलना हे जांकां खबर आसा हे लोक केन्नाच एकूय कमेंट रवींद्र भवनचे बद्दल अशें उलोवचे ना। सो तुमी दिल्ले टायमार काबार जालें काम आनी हे बिकॉज ऑफ अवर ऑनरेबल मिनिस्टर दिगंबर कामत ताणें सामकी इनिशिएटीव घेवन प्रत्येक काम तो लक्षात आनी ऑनरेबल सीएम म्हणजे डेली तो इन्फॉर्मेशन ताजे कडेन घेता दिगंबर खंय चल्लां काम पयर आपूण मनीस धाडून आपलो वेगळो धाडून कोणी PWDचे पळोवपाक आमी सगळें काम करतात आमची कंटिन्युअसली मिटींग चालू आसता सगळ्या बाबतींत कळ्ळें। सो इट इज डन इन अ नायस वे सर आनी बरें थिएटर पडटा आशिल्लें ताजे परत बरें जातलें। सी ते आमचे ह्याची वाट पळयताले की बुकींग केन्ना सुरू जातलें। सो त्या प्रमाणे आमी 7 तारखेच्यान तांकां बुकींग दिलां सद्या तेंचें काम चालू जातलें सगळें सुपोवन बरे भशेन। सो आतां तांकां वेल इन एडवान्स सांगचें पडटा की बाकी थिएटर खंय बूक करताले ती कॅन्सल करून हांगा करपा जायना आनी मडगांव मेन तातूंत कितें जाल्लें थोड्यांनी तांचे पयशे व्हरून आशिल्ले पयशे भरिल्ले ते तशे दवरले थिंकींग दॅट दे वील गेट प्रायोरिटी। सो त्या प्रमाणे आज प्रत्येकाक ती प्रायोरिटी दिवन तांचे सगळ्यांचे एकमत जावन त्या प्रमाणे बुकींग सुरू केलां आयच्या। लॉट बी अशें कितें ना लॉट्स ना पयलीं अलॉटमेंट आसता तांकां पयलीं येता ज्यांनी पयशे दवरिल्ले ताजे नंतर लॉट्स ज्यांनी पयशे भरूकूच नाशिल्ले तांकां लॉट्स वता आनी ते करून फर्स्ट लॉट सोंपता मागीर सेकंड लॉट मागीर थर्ड अशें करून ते टील जानेवारी म्हणसर बुकींग केलां। सो 7 तारखेच्यान तियात्र सुरू जातली। रवींद्र भवन नाशिल्ल्यान खूब त्रास जाले अशें तियात्रिस्टांनी उलोवन दाखयले। कारण दुसऱ्या हॉलाची 400 कॅपॅसिटी आशिल्ल्या कारणान कोताक येनाशिल्ले म्हणून तिकेटीची दर वाडयली। लोकांनी बरो सपोर्टूय केलो आनी पार्किंगाक खुबशे त्रास लोकांक जाताले आनी आतां खूब खोशी जाल्या वेळार हें भवन सुरू जालां म्हणून। आयकात आमकां तेणी लेटर केली आमकां मॅसेज धाडली म्हणजे आयज अलॉटमेंट आनी मिटींग रिगार्डींग रवींद्र भवन म्हणजे तें परतून ओपन करपाक आनी आमकां तेणी अलॉटमेंट चालू केला आतां नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी दॅट मिन्स हॉल चालू जाता काम जोरान चालू आहा तांचें आनी परत आमचे लोकां तियात्र आनी सगळें बरे भशेन पळोवपाक मेळटलें। इतले दीस तुमकां ते थिएटर बंद जाल्यार कितें लुकसाण बी जालां अशें? लुकसाण जावन ना बट त्रास जाले म्हणजे लोकांक पार्किंग मेळना भितर न्ही कितें तिका आमकां आर्टिस्टांक डायरेक्टरान त्रास जाले कितें कॅपॅसिटी ओन्ली 400 कॅपॅसिटी घेवन व्हडले बजेटांत तियात्र सुटना बरोसरा आमी 250 रुपया टिकेट केली आनी मातशें आमी सालवार कशें जालें आनी लोकांक वालोर आमच्या कारण कोणें प्रॉब्लम करूना 200 आनी 250 केली टिकेट ह्या लोकांनी मानून घेतलें हें आमचे लोकां उपकार केन्ना विसरपाक जावचें ना। रवींद्र भवन टायमार सुरू करतात हातून कितें म्हणपाक सोदता तुमी काम बी बरें जालें आसतलें? काम चालू आहा तेंचें नोव्हेंबरांत आतां तियात्र सुरू जाता म्हणजे काम जोरान चालू आहा आनी बरें करतलोच तें नो डावट। 25 तारखेर नोव्हेंबराचे ह्या म्हयन्याचे तियात्र नांव ह्या तियात्राक नांव दी सगळ्यांनी येवचें। ओके पूण हो तियात्र तुमी हांगाच स्टार्ट करतले पयलो शो? मग पणजे स्टार्ट जाता आनी कितें न्ही कितें नंबर आसा आनी हांगाय आसतलो आतां। आमकां एकदम खुशालकाय भोगता की आमच्या चेअरमॅनान बरें काम केलें आनी इतले म्हयने हॉल बंद आसलेले आनी बंद आसलेल्या कारणाक जायते जाणांक आमचे पावसान तियात्र भायर सरल्यात तांकां त्रास जाले आनीक आतां हे हॉल बरे भाशेन सगळे वाटांनी बरी सुरवात जातली। AC स्टेज आनी सगळे वाटांनी सावंडा हाडीनी हे हॉल आमकां आतां बरें मेळटलें आनी लोकांकूय बरें आयकूंक येवतलें बरें भाशेन हॉलांत बसूंक मेळटलें सिटांय ताणें बरीं घातल्यात देखून हांव ताका वालो दिता चेअरमॅनाक हो ताणें बरो वावर केला म्हणून आनी ह्या फुडें कितेंय आसल्यार ताणें बरे भाशेन हो वावर फुडें व्हरतलो। खर्चांत खोशी जाता आमची रवींद्र भवन हॉल बंद आसलें पूण आतां आमचे चेअरमॅनान फुडें सरून जायतो तोकूच घेवन दीस आनी रात काम करूंक लागून आयज ते हॉल सुरू जाता। खर्चांतान देव बरें करूं म्हणटा लोकांनी येवन आतां तियात्राचो सगळें न्यूज जाला लोकांक आतां कांयच भिवपाची गरज ना। हांव मागता लोकांनी आतां तियात्रांत आतां तियात्र पळोवचें आनी आमकां तियात्रिस्तांक वालोर दिवचो।